फुड्यान ही जी परिस्थिती हांगा तांणी पळयल्या पळय इट इज मच वर्स दॅन वॉट दे हॅड थॉट. जे तुमकां पळयलां आसतलें हांगा तो परते तांच्या ऑफिशियल सांगताले हो रस्तो कंप्लीट जाला हो रस्तो कंप्लीट जाला. ताका विचारलें रस्तो कंप्लीट जाला बट वेर डज इट लीड टू? इट इज लिडींग टू नोवेर. एकूच हो रस्तो कंप्लीट जाला. दुसरी गोष्ट कंप्लीट जाल्या त्या रस्त्याचे जर धूळ जर पळयत इट इज क्रिएटिंग हेल्थ हजार्ड्स फॉर एवरीबडी. दॅट इज वॉट वॉज बींग ब्रॉट टू देअर नोटीस. दॅट वॉज द मेन बोन ऑफ कंटेन्शन फॉर द PIL. मागीर दुसरी गजाल रायट फ्रॉम विवांता जंक्शन टू टोंका साको पर्यंत रस्तो काम चालू आसा 2 वर्सां जालीं आतां. पार्टली चर्ची पर्यंत इगर्जे फुडलो पर्यंत पार्टली केला ताणें. मागीर व्हडलो अनावन्समेंट केलो की तो क्रिमेटोरियमाच्या फुडलो स्मशानाच्या फुडलो पळय रस्तो आसा तो ओपन केलो म्हणून. आतां तुमी थंय वचून पळयात तर अर्दें सुद्दां काम जावना. बॅरली एक गाडी सुटू शकता. गाडी केन्ना रस्त्यार वतली आनी केन्ना खड्ड्यान पडटली ती कळना. सो बेसिकली ऑल दीस फॉल्स स्टेटमेंट्स वीच आर बींग मेड नाव द ऑनरेबल जजीस हॅव सीन इट फॉर देमसेल्स. तांणी स्वता पळयला एवढं. हांगा स्टेटमेंट करताले ते की ते उदक स्प्रे करतात म्हणून. ह्या रोडाचेर उदक स्प्रे करतात धूळ उडना म्हणून तांणी स्टेटमेंट केला कोर्टान. वेरएज वीच इज हॅपनिंग ओवर हियर हांगा पळयला तुमी फक्त 2 दीस जाले उदक मारता. कोण हांगा उदक मारना आनी ताका प्रूफ आसा इज द CCTV कॅमेराज इन दीस एरिया. No water is being sprayed over here. These are all false claims which are being made by the officials. So once again आमी पणजेकारांनी बरो रिक्वेस्ट केला तांकां की तुमी आतां कितें तरी ऑफिसरांक सांगात, स्मार्ट सिटी कॉर्पोरेशनाक बोर्डाक सांगात की दे हॅव टू डू इट एज पर द डेडलायन्स. आतां म्हाका ऑनरेबल जज म्हणटाले की तांणी सांगलां की बाय 31st May दे वील कंप्लीट. सो माय ओनली रिक्वेस्ट टू हिम दॅट सर इफ इट इज नॉट गोइंग टू बी पॉसिबल फॉर देम टू कंप्लीट जाल्यार तुमी म्हणलें कोर्टान कॅपिटल पनिशमेंटाचो ताका ऑर्डर दिवची. जर तुमचे कडेन जर जमना लेट शूड बी कॅपिटल पनिशमेंट फॉर द पीपल हू आर रिस्पॉन्सिबल. ते प्रत्येकाक कळूनी जबाबदारी घेवनी. आमी हांगा 2 वर्सां जाले सफर जाता कोणाक पडलेले ना. सो आय थिंक इट इज हाय टायम दॅट द जजीस ऑफ द ऑनरेबल हायकोर्ट इंटरवीन अँड पास अन ऑर्डर सो दॅट इट इज फॉर द बेनिफीट ऑफ पेंजीम. बिकॉज वी हॅव सफर्ड इनफ. खूप हाल जाले आमचे. सिटिझन्साचे हाल जाले. धंदे बंद पडले हांगा. इट हॅज बीन व्हेरी बॅड सिच्युएशन ओवर हियर. And we are thankful for the Honorable High Court for taking cognizance of this. Okay, सर पोल्युशन मॉनिटरिंग बद्दल काय सांगितलं? काय म्हटलं? पोल्युशन जे मॉनिटरिंग आहे त्याच्याबद्दल काय सांगितलं? पोल्युशनच्या त्यांनी व्हॅन्स इथं एक काकुलो मॉलच्या बाहेर एक आहे विमानतळाकडे आहे. त्यांचा रिपोर्ट मला काय आला तो माहिती नाही. पण त्यांनी इथं वरती बघितलं त्यांना खाली त्यांनी कमेंट केलं खाली पाणी मारू शकतात पण झाडावरचं दिसतंय ना आम्हाला. दिस वॉज द कमेंट विच दे मेड बिकॉज यू कॅनॉट कव्हर अप all these things in one day. So it was very bad situation and they acknowledged that the pollution is very bad over here. क्वालिटी काम झालं असं वाटतंय का? एवढं फास्ट करणार आहेत उरलेलं काम? नाही, but I don't think I am the right person त्या क्वालिटी बद्दल बोलायला. तुम्ही नॉर्मल बघितल्यानंतर सांगू शकता क्वालिटी काम झालं की नाही. पण मी त्याच्यावर जर कमेंट केलं तर आय एम गोइंग ऑन अ डिफरंट टेंजंट. मी कोणावरही एस्पिरेशन्स पास करू शकत नाही और करू इच्छित नाही अबाउट करप्शन क्वालिटी. त्यात तो विषयच नाही माझा विषय आहे माझा म्हणजे आमच्या सगळ्यांचा विषय आहे. तुम्ही काम चालू केलं लवकर काम संपवा आणि प्लीज अलाव अस टू लिव्ह अ नॉर्मल लाईफ ॲज अ सिटीजन. अलाव अस टू रन अवर बिझनेसेस नॉर्मली. अदरवाईज बिझनेसेस आर डाईंग. इट इज बिकमिंग अ टॉर्चर फॉर अस. 2 वर्ष झाली. इट इज अ टॉर्चर. नाव वी कॅनॉट बेअर एनी मोर. मनोज बाबू तुमचे जज येयल्ले तेंचे कडेन उलोवपूय जाले. सो खंयचे मेजर मुद्दे तुम्ही तांचे फुडल्यान दवरले? कारण पर्सनली तुम्ही डिस्कस केला हेच पळय तुम्ही आतां हांवें सांगलें न्ही ते हांवें पर्सनली तांकां म्हणलें अबाउट पोल्युशन सांगलें टायम फ्रेमी बद्दल सांगलें. मागीर रोड लिडींग टू नो वेर सांगलें. ही आस्ट मी की बाबा हो फुडलो रस्तो ओपन जाला काय म्हणून. आय सेड नो म्हणलें. तो रस्त्यार इतले काम चालू आसा आनी इतले खड्डे आसा आनी आतां तर लेटस्ट आनी 2 दीस उदक घालता तातूंत इट इज बिकम अ बिग हेल्थ हजार्ड बिकॉज थंय ते एक तळें जालां आनी ऑल ब्रिडींग ऑफ मॉस्किटोज हॅज स्टार्टेड हॅपनिंग. सम ऑफ द प्रेस हॅज ऑलरेडी कवर्ड इट अप. सो आतां ते आनीक लक्षणां नवीन येवपाची आसा आमची. Sir, also the MDA said that citizens were made aware and they were told as to how long it will take. Do you believe this to be true? Were you informed of such also? And how long it is going to be taking? I think it is up to the citizenry to go and check on the website of Imagine Panjim City whether anything is uploaded there at all. It is not expected that they call up any individual citizen and inform. It is not. But I would like to know if any work is going on, if any tenders are floated, if anything is done, it should be uploaded on the website. It should be in public domain. Is it there? It is for you to check whether it is there. Number 1. Number 2, they are closing left, right, center, all the roads. Whatever has been closed for the last 6 months. My sincere request is, can we please see copy of the collector's order? If any road is to be closed, collector's order is required. सो तुम्ही विचारपाक जाय न्ही एज अ प्रेस विचारपाक जाय तुवें रस्तो बंद केला कलेक्टरची ऑर्डर दाखय म्हाका. देर इज एब्सोल्युटली नथींग इन द पब्लीक डोमेन.
म्हणजे जो कोण सकाळी ताका डिसायड केला वरस तो बंद केलो तो करता, त्या सांजचे त्या कॉन्ट्रॅक्टर दिसले तो करता. देर इज एब्सोल्युटली नो डायरेक्शन इन वीच दिस इज गोईंग ऑन. हायकोर्टच्या जजने आता पाहणी केल्यानंतर उद्यापासून चित्र बदलेल असं अपेक्षा वाटते का तुम्हाला? अशीच आता आम्हाला पणजीकारांना तर दिस इज द लास्ट होप आणि वी हॅव फुल फेथ इन द ज्युडिशरी. आणि ज्या तऱ्हेने ते पॉझिटिव्हली बोथ द जजेस ते पॉझिटिव्हली त्यांनी बघितलं आणि ते सगळ्यांच्या गोष्टी ऐकून घेत होत्या. आय फील इट इज द ओनली होप दॅट वी हॅव अँड वी आर होपिंग की काहीतरी उद्या नक्की त्यांच्या मार्फत काहीतरी डायरेक्शन दिलं. मनोज बाब, तुम्ही पणजेकार म्हणता तेन्ना थोडेच लोक उलयतना दिसता इतके त्रास जावन सुद्दां, तितूंतले तुमी एकटे. ना हांव उलयतां कित्याक म्हाका दुखता, म्हाका म्हज्या धंद्याचेर इफेक्ट जाला आणि म्हजो धंदो इज नॉट ओन्ली मी, म्हज्या फॅमिलीन आमी 4 जाणां 5 जाणां आसा. दॅट इज नॉट द केस. आय हॅव गॉट अ एस्टॅब्लिशमेंट हियर काकुलो मॉल. तातूंत जवळ जवळ 200-300 लोक काम करतात, तातूंत 25 आस्थापनां आसा. एवरीबडी इज गेटिंग इफेक्टेड. नॉट एवरीबडी कॅन अफोर्ड टू कम आउट ऑन द रोड अँड टॉक पब्लिकली लायक दीस. ते भितात लोक. मागीर तुमकां खबर आसा वर असतो फ्रॉम दीस फायर ब्रिगेड जंक्शन टील मधुबन ऑलमोस्ट 1 वर्स बंद आशिल्लो. त्या जागेर प्लायवुडाचें दुकान आसा, शॉर्माचें दुकान आसा, फ्रूट वेंडर्स आसा, युनिफॉर्म विकता, सगळे. कितले तेंप जाले दुकानां ती बंद आशिल्ली. कितले तेंप लोकांनी भाडें फारीक करूंक ना, लायटी फारीक करपाक लोकां कडेन पयशे नाशिल्ले. अशी परिस्थिती आसतना लोक नॉट एवरीबडी कॅन हॅज गॉट दॅट थिंग टू कम आउट अँड टॉक. डजंट मीन तो सफर जावना. सफर लोक भयंकर जाल्या. आनी नाव अवर लास्ट होप इज ऑनरेबल हायकोर्ट वी पास अ डायरेक्टीव की बाबा टायम बाउंड 31 मे पर्यंत कंप्लीट करात. आणि कंप्लीट जर जायना अदरवायज आय थिंक दे शूड गिव सम डायरेक्टिव्स ऑफ सम सॉर्ट ऑफ पनिशमेंट और वॉट एवर इट इज. प्री मॉन्सून आसा न्ही, प्री मॉन्सून रेन आसतलो, ऑब्स्टेकल जातले. तुमकां दिसता की 31 मे मेरेन जातली ही कामां? लास्ट दोन